Hello guys, welcome to my channel. I am Nandini Nayak. I am channel Nandini's Nadaria. I am Miguel Keller. Nave start Keller. Miguel Keller run the Paripure and Korantan to Delta to meet the Podano Maka Kashidella Kasade Munpore to me Sanka Maka. आज ह्या वेरले शीत असतं ना ताका लिंबियो उडद्या डाळी चण्या डाळ परत लेमन राईस करता असं काय पडून तुम्ही कशी जाला म्हणून सांगता म्हाका एक फंक्शन आशिल्लें तशें सुमार शीत भरला ते वेस्ट करूं मन येना ताजे खातीर हांव ताजे पुनर्जन्म करया म्हण सांगून लेखला आतां कशें म्हळ्यार कसं जावका म्हळ्यार ताका उडद्या डाळी चण्या डाळी ಕರಿಬೇವು ತರ್ನಿ ಮಿಡ್ಸಂಗಿ ಕೊತ್ತಂಬರಿ ಪಲ್ಲು लिंबियो सीतर इतला आयटम जेवका आनी थोडी हळदी पिठी जेवका आता कायल समज तापले नंतर ताका तेल घालची फर्स्ट ताका हांव नारळाल तेल घालतास जाल्यार तुमी खंयचें तेल घालयत ते फण्णां जेवका जे गेले ते तेल घालका उडदा दाळी चण्या दाळी चण्या डाळी उडदा डाळी ते समा भाजून ताका ಸ್ವಲ್ಪ कलर येवका ಕರಿಬೇವು ಕಟ್ಟುಕೋರ್ನು ते ಕರಿಬೇವು ತಂದು घालते हांवें 4-5 तर मिरसांग घेतला तर म्हळ्यार शीत मस्ती आसता तुम्ही तुमगेले कशी पळय तशी ताका एडजस्ट करून तुमगेले क्वांटिटी तशी घालयत धुव न्हू तर मिरसांगी बारीक करून घालता बारीक करून जाल्यार तेन्ना आमकां तेन्ना नाचगेल काडून सणसण चूर केल्यार ते काडचे कशें आसता तोंड आसतना हीट जातना चणे डाळी उडदा डाळी समज भाजला ताजे कोरबोळ्याच्या आता हांव ताका शीत घालता शीत कितले कायली कितली जायतली तितली घाले आता मीठ घालया उणी जाल्यार मीठ वापस घालयत ते घाला समज चाळ घेवन ताका थोडी हळदी पिठी घालता कलर चंदच नवे आनी हळदी पिठी पुराय ते चांग तातूंत थोडी हळदी पिठी घालता लिंबे रस घालता लिंबे रस घालून समाची केळ्ळा ते लिंबे मस्त रस आशिल्लो त्याच्या एका लिंबे घाल्ले पल्लो कट करून घालची ताका आता हे ऑफ करता मागीर कोथंबरी पल्लो दोन घेवन कट करून घालता ताका लेमन राईस लिंबे चित्रान्न म्हणून सांगून तुम्ही गेले कोण पळयाची सकाळी करता दिसता वतना जाल्यार हांव म्हगेले ते इजी मेथड हांव सांगला आतां आमगेले घरान ते टेस्ट पळयता दोन एक्सपर्ट मनीस आसा ती तांकां दिवन पळया
चित्रान खाऊन कशी गेला म्हणून सांगा. मीठ आपण कशाला का काय गेला ओके गुड. आणि लेमन राईस कशी गेला म्हणून खाऊन सांग. तुला अन्नाला गेलं म्हणून म्हणलं कशी आजी कधी नाव लाईक झालं म्हणून का नाही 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 तुका कशी आला म्हणून सांग. सुपर झालं मग सुपर. ओके गुड. अशीच आणि म्हाका टायम आशिल्लो त्या वेळार हांव कसं काय केलं सुलभ सुलभच बरें हांव करून दाखयता. तुम्ही म्हाका लायक सपोर्ट करता. आमची ग लाईट हाऊस पुरे कस कसं नसतं पडत त्या पुरे कसं म्हणून सांगत ती करतो लाईक करतो. ओके थँक्यू.